उत्पत्तीचें पुस्तक 41वो आवेसूर. फाराओची सपना. 2 वर्सां बोळांतल्या उपरांत फाराओक एक सपन पडली. तो नील न्हंयचे देगेर उबो आसलो. तेन्ना नील न्हंयेंतल्यो 7 सुंदर आनी टुणटुणीत गायो वयर सरल्यो आनी चोरोंक लागल्यो. उपरांत आनीक 7 वयर सरल्यो. ह्यो कुरूप आनी बारीक आसल्यो. ह्यो नील न्हंयेंतल्यो आयल्यो आनी हेरां 7 कुशीक नील न्हंयेचे देगेर रावल्यो. आनी ह्या बारीक 7नी त्या मोठ्या 7क गिरासून उडयल्यो. उपरांत फाराओ न्हिदेंतलो जागो जालो. तो परत न्हिदलो आनी ताका आनीक एक सपन पडली. एकेच नळयेक 7 जून आनी भरलोलीं कणसां वयर सरलीं. उपरांत पळय 7 बारीक आनी उदेंतेच्या वाऱ्यान सुकलोलीं कणसां भायर सरलीं. आनी ह्या सुकलोल्या कणसांनी त्या मोठ्या 7क गिरासून उडयली. उपरांत फाराओ जागो जालो आनी आपूण सपनेतालो म्हूण ताका कळून आयली. दुसरे सकाळीं ताचें मन उत्सामोळ जालें आनी त्या सपनाची समजणी घेवच्याक इजिप्तांतल्या सगल्या मंत्र्यांक आनी जाणार मनशांक ताणें आपोवन हाडले. आपली सपनां कितें ती तांकां फाराओन सांगली. पूण एकल्यानूय तांची समजणी दिली ना. तेन्ना त्या मुखेल बोटलेरान फाराओक म्हळें, आयज हांव म्हजो गुन्यांव मनांत हाडटां. फाराओ बादशाह तुज्या चाकरांचेर रागार जालो तेन्ना ताणें म्हाका आनी मुखेल पोदेराक राखणदार मुखेलेच्या घरांत बंद केले. एके राती आमकां दोगांयकूय एक सपन पडलें आनी तांकां वेगवेगळी समजणी आसली. थंय एक तोरनो धाकटो हेब्रेव राखणदार मुखेल्याक एक चाकोर आसलो. आमची सपनां ताका सांगली आनी ताणें आमकां तांची सोजमणी दिली. आनी ताणें सांगलोलें तेच परी सगळें घडून आयलें. तुवें म्हाका आदले जुटयेक परतून दवरलोय, पूण त्या पोदेराक गळार मारलो. तेन्ना फाराओन जुसेक भोणकुणींत थावन आपोवंक धाडलो आनी तांणी वेगीं ताका थंयचो काडलो. ताचें खाड काडटोच आनी वस्त्रां बदलतोच तो फाराओचे फुड्यांत आयलो. फाराओन जुसेक म्हळें, म्हाका एक सपन पडलां आनी कोणाच्यानूच तें पारखूंक जायना. तूं सपनाची समजणी दिताय म्हूण हांवें आयकलां. जुसेन जबाब दिलो, म्हाका तांक ना, पूण देव फाराओ बादशायाक तुका उपकारता ती समजणी दितलो. तेन्ना फाराओन जुसेक म्हळें, पळय म्हज्या सपनांत हांव नील न्हंयचे देगेर उबो आसलों. ओवचीत 7 सुंदर आनी टुणटुणीत गायो न्हंयेंतल्यो वयर सरल्यो आनी थंय चोरोंक लागल्यो. उपरांत आनीक 7 कुरूप आनी बारीक गायो केन्नाच हांवें इजिप्तांत पळोवंक नात तसल्यो उदकांतल्यो वयर सरल्यो. ह्या कुरूप आनी बारीक गायांनी त्या पयल्या 7 पुटपुटीत गायांक गिरासून उडयल्यो.
पूण तांकां गिरासल्या उपरांत कोणाकूच तें कळचें नासलें, कित्याक त्यो आदले परी बारीकूच उरल्यो. इतल्यान हांव जागो जालो. मागीर आनी एका स्वप्नांत हांवें पळयलें, एकेच नळयेक 7 दोडी आनी बोरीं कोणसां भायर सरलीं. उपरांत पळय, तांचे फाटल्यान 7 सुकलोलीं बारीक आनी उदेंतेच्या वाऱ्यान करपलोलीं कोणसां भायर सरलीं. आनी ह्या बारीक कोणसांनी त्या धोड कोणसांक गिरासून उडयली. हांवें हें सगलें पारक्यांक सांगलें, पूण एकल्याच्यानूय म्हाका ताची समजणी दिवंक जालें ना. जुजेन फारावाक म्हळें, फारावचें सपन एकूच देव कितें करतलो तें फारावाक ताणें आदीं फुडेंच दाखयलां. 7 बऱ्यो गायो 7 वर्सां जावन आसात, आनी 7 बरीं कोणसां तशेंच 7 वर्सां सोपोन एकूच. आनी मागीर वयर सरलेल्यो 7 बारीक आनी कुरूब गायो, म्हणजे 7 वर्सां आनी 7 पोकी उदेंतेच्या वाऱ्यान करपलोलीं कोणसां, म्हणजे दुकोळाचीं 7 वर्सां. हांवें फारावाक सांगलां तशें देव कितें करूंक सोदता तें ताणें तुका आदींच फुडेंच दाखयलां. इजिप्ताच्या आख्ख्या गांवांत सुफोळ आनी उपट पिकेचीं 7 वर्सां येतलीं. त्या उपरांत दुखोळ बुकेचीं 7 वर्सां उप्रासतलीं. त्या वरवीं आदली सुफळाय सगळे विसरतले, कित्याक हे बुकेंत सगळो गांव पाड जावन वेतलो. फुडें मारेकार दुकोळ पडटलो आनी हे वरवीं आदीं सुकोळ आसलो म्हूण कोणाक उगडास लेगून आसचो ना, कित्याक तो दुकोळ भोव मारेकार जातलो. फारावाचें सपन दुपेट ताचो अर्थ म्हणल्यार देवान हें सगलें थारायलां आनी तो बेगीच घडोवन येयशें करतलो. तर आतां तुवें एक बरो समजीक आनी बुदवंत मनीस विंचून काडूंक जाय. ताच्या हातान इजिप्ताचो देश आसतलो. तुवें आनिकूय जायते उपशाल विंचून काडूंक जाय आनी सुफळायेच्या 7 वर्सां पोटी वर्साच्या पिकाचो 1/5 वांटो कुशीनूच दवरूंक जाय. ह्या येतोल्या बऱ्या वर्सांचो जेवणा खाणाचो सगलो ओरो तांणी फारावाच्या हुकुमा खाल एकठांय करचो आनी वो कुशीन काडलेलो ओरो शारांतल्या सगळ्या गुदांव कोड्यांनी भरून दवरचो आनी तो जागृतायेन राखचो. हे परी इजिप्ताचेर येतोल्या दुखोळ बुकेच्या 7 वर्सां पोटी इजिप्तांत गरज तितलो सांबाळलेलो ओरो आसतलो आनी देशाचो लोक बुकेन मरचो ना. जुजेक राजपाल करतात. फारावन आनी सगळ्या ताच्या उपशालांनी जुजेची येवजण मांदावळ मानून घेतली आनी फारावन आपल्या उपशालांक म्हळें, जुजे परस पुरतो मनीस आमकां खंयसरूच मेळचो ना, कित्याक देवाचो आत्मो आनी बळ ताची ठांय आसा. आनी फारावन जुजेक म्हळें, देवान तुका हाची सगल्याची वळख दिल्या म्हणटच
तुझे सारको विवेकी आनी शाणो मनीस दुसरो कोणूच ना. तर म्हज्या गांवचो कारबारी तूं जातलोय आनी सगळी म्हजी पोरजां तुज्या हुकुमाक पाळो दितली. हे सोदरेच खातीर हांव तुजे वोड. फराओन जुजेक म्हणलें, हांव आतां तुका आख्ख्या इजिप्ता वयर राजपाल नेमता. फराओन आपल्या हातांतली मुदी काडली. हे मुदयेचेर पातशायाची मोर आसली आनी ती जुजेच्या बोटाक घाली. ताच्या आंगाक बारीक सोणयेचे वस्त्र घालें आनी गळ्यांत भांगाराची सरपडी. आपली दुसरी राजगाडी जुजेक चलोवंक भोवूंक दिली आनी ताचे मान राखणदार फुडें वचून आरोडटाले, दिमी मुडात. हे पोरी आख्ख्या इजिप्ता वयर जुजे राजपाल जालो. आनी फाराओन जुजेक म्हणलें, हांव फाराव पातशाय, पूण आख्ख्या इजिप्तांत तुज्या हुकुमा भायर कोणूच हात वो पांय हालोवचो ना. आनी फाराओन जुजेचें नांव जफेनात पानेया दवरलें आनी ताणें ओन गांवच्या यादनिकाची पोंतीफेराची धूव आसेनात ताका ताची बायल करून दिली. आनी जुजेन आख्ख्या इजिप्तांत बोवडी मारूंक सुरू केली. फाराव इजिप्ताच्या राजाचे सेवेक जुजे वचून उबो रावलो तेन्ना तो 30 वर्सांचो आसलो. आनी जुजे फराओच्या मोऱ्यांतलो वचून सगळ्या इजिप्तांत भोवूंक लागलो. सुफळायेच्या 7 वर्सां पोटी इजिप्तांत भरपूर पिकावळ जाली आनी 7 वर्सांचें सगळें पीक ताणें एकठांय केलें आनी शारांनी भरून दवरलें. एका एका शारांत सोर भोंवतीच्या शेतांचें पीक ताणें भरून दवरलें. आनी जुजेन इतलो ओरो एकठायलो दर्याचे रेवे सारको की जुजेन तो मापचो लेगून सोडलो, कारण तो खरेंच मेजूंक जायनासलो. जुजेचे पूत. दुकोळ बुकेचें वरोस सुरू जावच्या आदीं जुजेक आसेनातीचे ओन गांवच्या यादनिकाचे धुवेचे 2 पूत जल्मले. ताणें म्हणलें, सगळे म्हजे उपद्रे कोश्ट आनी म्हज्या बापायचें कुटुंब देवान म्हाका सारकेंच विसरशें केलें. ह्या पासत ताणें आपल्या मालगोड्याक मनासे नांव दिलें. ताणें अशें म्हणलें, म्हज्या अदृश्टाच्या देसांत देवान म्हाका भुरग्यांनी सुफळ केलो. ह्या पासत ताणें दुसऱ्या पुताक एफ्राईम नांव दिलें. इजिप्तान बरें पीक जाल्लें ती 7 वर्सां सोंपलीं आनी दुकोळाची 7 वर्सां सुरू जालीं. जुजेन सांगून दिल्लें त्या प्रमाणें सगळ्या भायल्या देशांनी भूक पडली. पूण इजिप्ताच्या देशांत सगळे सुवातेर जेवण खाण मेळटालें. इजिप्ताच्या देशांत दुखोळ पडलो तेन्ना लोक फराव कडेन जेवूंक खावूंक मागूंक लागलो. पूण फराओन इजिप्तकारांक सांगलें, जुजेसी वचात आनी तो तुमकां सांगता तें करात. आख्खे पृथ्वीर दुखोळ पडलेलो जुजेन आपले गुदांव उकडले
आनी इजिप्ताच्या लोकांक ओरोव दिलो. इजिप्त देशांत दुकोळ वाडोन गेलो. आख्या संवसारांतलो लोक जुजे कडलो ओरोव विकतो घेवंक इजिप्ताक वेतालो, कित्याक आख्खे पृथ्वीचेर मारेकार दुकोळ पडलेलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.